प्रवेश गायन घेऊया सर्वेस्पराच्या मंदिरान. सर्वेस्पराच्या मंदिरान आनंदान भितर सरुया. दिसो आयचो आमचे पोरबेचो नवें गीत रोचून गावया. चोर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडया. खोशेन बरोवन आमची काळजां देवाक पोरवीक मोहिमा निरंतरी दिवया. Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्यांचं एक बोट तुमचे सवय असो. तुमची सवय असो. मोगाळ भयणी भावांनो, आयज हे जोबाजीक पोरबेक आमचो विशय म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. आंकवार मारेच्या वाकाणीच्या गायनांतलीं पॉयट पुस्तकांतलीं हीं उतरां. आयच्या दोबाज्यान दुपेट समारोप आसा. पयले सुवातेर आयज बागेंत आंकवार मारेच्या सर्ग वर्णनाची दोबाजीक परब. दुसरे सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 74 वर्सां भरतात. तेच परी नित्य आनी शांती खातीर भेटयलो आयतार आयज आमी पाळटा. नित्य आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दिता आनी हो वावर नेटान चलोवंक देवाची कृपा मागता. हें सगलें मनांत धरून ही दोबाजीक परब संतोशाच्या उमाळ्यांनी समोरुया. हे मिसाचें बलिदान भक्ती मनान आमी भेटोवचे खातीर आमची असोगताय आमी ओळखून घेवया. गुन्यांवांची मोक्षणे मागुया. देवाचे काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोतबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बोडिनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगिवून सदांच वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बोडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतबेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaklut ko, kaklut, kaklut ko. Sumia kaklut ko, kaklut, kaklut ko. Krista kaklut ko, Krista kaklut ko. Sumia kaklut ko, kaklut, kaklut ko. मोहिमान देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी
सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोरपोतबेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तूर वैभवा बापासत आमी तुका वाखाणटा समिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता समिया देवा देवाचे शेडये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगाती देवा बाबाची मोहिमे जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर्व राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाड बापा जे दिसा तुवें आंकवार मारयेक कुडी ओतम्यां सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसाक भारत आमचो देश स्वतंत्राय जडूंक पावलो. ही एक तुजी जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनभाशीक काळजान ओळखून घेता. आमचे सर्गीचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सर्व वायटांतलीं सुटून ओतम्यांची स्वतंत्राय जडूंक आनी सरकार सकेस्त जिविताची भरती भोगूंक पावूं. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे धुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कधीच उबोवन वेचो ना पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदां काळ हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आतांच परकोट जाल्ल्या ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. म्हणुया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बलिश्टाचें दोनू मोडलें पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचडी बायल 7 पावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजवण ना. म्हणुया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोंडांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोरनी शेवटिता आनी वयर उबारता. म्हणुया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. गरीबांक तो धुळींतलीं उखलता. दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुवरां मदीं तांकां बसयता. मानाचें आसण तांकां निमून दिता. म्हणुया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. भाग्यवंत पावलून गालियेसेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आपले सोत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यांत पूण आपले सोत्तेच्या निबान मात
कुडीच्यो कुश्यो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कोर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाडूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड बेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलेंय तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorbesporak Zui, Sorbesporak Zui, Sorbesporak Zui Zui. Sorbesporak Zui, Sorbesporak Zui, Sorbesporak Zui Zui. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Sorbesporak Zui, Sorbesporak Zui, Sorbesporak Zui Zui. Sorbespor तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. मारयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारका सवे म्हजो जीव मरगडटा. आपले ल्हानवेक चाकुर्णीचे ताणें लिस्ट घाली. आतांच्यान सगळ्यो पिणगां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वोलिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावड्याची तो सोक्ती दाखयता. काळजान गोर्ब दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवीदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुळतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक नितीकाडींक केल्ली भासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणीन. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्त. भाव भयणीनो, आमचो आदलो पाप साहेब भाग्योन जुवांव पावलो दुसरो भाग्योन आंकवार मारीक जायत्या भासांनी पाचारता. जायते माताडे तो वापुट्टा. परम संस्काराक भेटयल्या वर्सांत तो मारये विशीं म्हणटालो. ती परम संस्काराची वस्तुरी, द वुमन ऑफ द युकरिस्ट. आनीक एके आपले चिठीन तो म्हणटा, द मदर ऑफ ह्युमॅनिटी, मनीसकुळाची ती आवय. अशें आसूनय बी भाव भयणीनो, भाग्योन आंकवार मारयाच. आपणा विशीं आख्खो संवसार कितें म्हणटलो, कशी आपणाक पाचारतलो तें आदी फुडेंच 2000 अदीक वर्सां फाटीं तिच्या तुस्त गितान तिणेन म्हणलेलें वा सांगलेलें आमी वाचता आनी आयकता. आनी तें म्हळ्यार, आतांच्यान सगळ्यो पिणगां म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. हॅन्सफोर्थ ऑल एजीस वील कॉल मी ब्लेसड. भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक भाग्योन
आंकवार मारीच्या सर्ग वर्णांची दबाजीक परब आमी करता आनी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलो क्रिस्ती लोक भाग्योंत आंकवार मारयेक आज सदैव ब्लेसड म्हणून तिका खुशालकायेन पाचारता, हुरकुंटा आनी वाखाणटा. 20व्या शेंकड्याच्या सुरवातेक आमच्या संवसारांत आमी जाणव मारेकार 2 विश्व झुजां जालीं आनी तेदनाचो काळ संवसाराचे फुडारी कांय जाण बरे आसले, कांय जाण बरे न्हय आसले, ही आमी जाणव. डिक्टेटर्स म्हण आसले, एम्परर्स म्हण आसले, डेस्पर्ट्स म्हण आसले, एब्सोल्यूट पावर घेवन रावपी मनीस, ऑटोक्राट्स म्हण आसले आनी आदी. जबरदस्ती पोरजेचेर चलयताले. पदवेची तांकां आशा आसली, ग्रीड फॉर पावर, सुपिरियॉरिटी, म्हणजे आमचो देश हेरां देशां परस व्हडतो आनी जावंकूच जाय म्हणटा जबरदस्ती करून आनी फोडमोड झुजां करून आमी पयले रावुया हें पासून मन आसलें. आनी असल्या काळार कांय असल्या फुडाऱ्यां विशीं असो एक नारो आयकूंक येतालो, स्लोगन, पावर करप्ट्स एन एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली. पदवी कुसयता आनी संपूर्ण पदवी संपूर्णयेन कुसयता. आनी कांय ह्या पदवेचे आशेक लोबडल्ल्या फुडाऱ्यांक लागून समाजांत भाव भयणो निसणटण भितर सरलें, समाजांत सगळेंच कुसलें. आनी अशीं हीं झुजां सोंपता म्हणसर लोक निराशी जावंक पावलो. देवाक मनीस पयस करूंक लागलो. मनीस मॅटेरियलिस्टीक जालो, म्हणजे हें सगळें संवसाराचेंच, ओत्मीक म्हणलेलें आनी कांयच ना. देखून आज जेवपाचें खावपाचें, फाल्यां मेलीं जाल्यार गेलीं आमी. जियोन कसलो फायदो आसा काय? इज लायफ वर्थ लिवींग अशे विचार येताले. कित्याक खरें म्हळ्यार मनीस सारकोच सांडलेलो. फुडारीपण म्हणटा तेंय बी सारकें नासलें आनी फुडारी आसलेलेय जाल्यार बी आपणाच्याच फायद्याक जियेतले आसले. पूण दुसरे वाटेन आनिकूय बी लोक आसलो, बऱ्या मनाचो लोक आसलो, आनी तो लोक म्हणटालो जिविताक मोल आसा, लायफ इज वर्थ लिवींग. पूण कोण आमच्या जिविताक मोल दितलो? कोण आमचें जिवीत वयर काडटलो? कोण आमच्या जिविताक ओड हाडटलो? कोण आमकां सोडयतलो? असलीं चिंतना मनान घडोवन काळजान आशा बाळगून कांय लोक जियेतालो. असले वेळार 1950 वर्साक 1950 पाप साहेब पियो बारावो भाग्योंत आंकवार मारयेक देवा बापान ह्या संवसारांतलें पळोवन सोमतोच कुडी ओत्म्या सयत सर्गार उबारून व्हेली. हो गूट आख्ख्या संवसाराक पुरगोट करता. सायबीण मांयक 1950व्या वर्साकूच सर्गार व्हेली काय? ना, पूण 1950व्या वर्साक पाप साहेबान हो गूट स्पश्टपणी लोकांक उक्तो केलो आनी सगळ्या संवसारांत तो मानून घेवचो. द डोगमा ऑफ फेथ, बावार्थाचो गूट म्हणून मानून घेवचो हें ताणें फरमायलें. कित्याक मनीस जो तर म्हणटा जिविताक ओड ना, लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग, पाप साहेब सांगूंक सोदता लायफ इज वर्थ लिवींग. कशें? भाग्योन आंकवार मारयेक बोट दाखयता. जो तरी वस्तरी आपल्या जिवितांत सेवे चाकरेची जाली, सात्वीकपणान जियेली, दुसऱ्याच्या उस्क्यान भरलेली जतो ती जाली, खालती जतो ती आसली, गरीब जतो ती जियेली, देवा बापान ह्यो वस्तुरेक वयर उबारली आनी तिका सर्गार ताणें उबारून व्हेली. अशें जाल्यार बरें जिवीत जियेतल्या मनशाक मोल आसाच, देव बाप इनाम दितलोच. देखून मारयेचें जिवीत आख्ख्या संवसाराक आनी तिचें सर्ग वरण आख्ख्या संवसाराक स्फूर्ती जावंक जाय अशें पाप साहेबान घडयलें. बाबू बुडीनो, आयच्या दिसाक आमच्या भारतांत स्वतंत्राय आमकां जोडल्यार 74 वर्सां भरतात. व्हडलो दबाजो आयच्या दिसाक दबावीन
घडून हाडटल्यात. तरी पूण ह्या आयच्या दिसाक भाव भयणीनो हो समारंभ आमी करता तेन्ना आनी बागेवन आंकवार मारीची ही दबाजीक परब आमी करता तेन्ना आमकां विचार येता. तेन्ना म्हणजे 20व्या शेंकड्याचे सुरवातेक जें कितें घडटालें तें आज 21व्या शेंकड्याचे सुरवातेक घडोना काय दुबाव बीन. आयच्याय काळार भाव भयणीनो त्याहून अदीक पास्ट जाल्लें आसा. ही आमच्या हातांच्या काळार डिक्टेटर्स म्हणलेले आसा, डेस्पर्ट्स म्हणलेले उत्पन्न जाल्या, एम्परर्स म्हणलेले उत्पन्न जाल्या, ऑटोक्रॅट्स म्हणलेले उत्पन्न जाल्या. खंयच्याय देशाचें नांव सांगा. ते देशांत कोण कोण मनीस डिक्टेटर्स जाल्यात ते आमच्यांनी भाव भयणीनो सांगूंक जाता. आमच्या भारताचें आनी सांगूंकूच नाका. आमच्या भारतांत डिक्टेटरशीप भितर सरलेली आसा. केंद्रांतूय बीन डिक्टेटरशीप, गोंयांतूय बीन डिक्टेटरशीप. मागीर सगळें दामून दवरलेलें आसा. मनशाच्यान उलोवपाक जायना, कोणाच्यान फुडाऱ्याचेर एक जाप काडूंक जायना, सरकारान केल्ल्या वस्तूंचेर ऑपोजिशन हाडूंक जायना. तूं पडलो भितर, पडलो त्रासान. मागीर सगळेंच कंट्रोल केल्लें आसा. ज्युडिशरी कंट्रोल केल्या, इकॉनॉमी कंट्रोल केल्या, एड्युकेशन कंट्रोल केलां, मास मिडिया, कम्युनिकेशन हें सगळें चॅनल्स कंट्रोल करून दवरलेलीं आसा. एकाच उतरान मनशाचें जिवीत भाव भयणो कंट्रोल करून दवरलेलें आसा. तरी पूण इंडेपेंडन्स डे कसलें इंडेपेंडन्स हें? खरें म्हळ्यार आमी गुलामपणांत आसा भाव भयणो. आदल्या परस पास्ट आमी कायलीनसून उज्यान पडलेलीं आसा. देखून भाव भयणो बागेवन पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां उगडास करून सांगता. तो म्हणटा देवान आमकां सगळ्यांक स्वतंत्राय जडोवंक आपयल्यांत. देवान आमकां सगळ्यांक सत्तेची मनशां कशीं जिवंक आपयल्यांत. पूण स्वतंत्रायेच्या नांवान, सत्तेच्या नांवान कुडीच्या भणावण्यांक पाडो दिनाकात, कुडीच्यो कुश्यो पाडूंक वावरिनाकात. मोगान जियेयात, एकामेकाची सेवा करात, सेवे चाकरीची मनशां जायात. खरी स्वतंत्राय हांगासर दाखोड जातली अशें बागेवन पावलो भाव भयणो आमकां शिकयता. महात्मा गांधी म्हणटालो, इन मॅटर्स ऑफ कॉन्शियन्स द लॉ ऑफ द मेजॉरिटी डज नॉट प्रिवेल. जेन्ना कॉन्शियन्साचो वांटो येता तेन्ना मेजॉरिटीन थारायलां आनी मायनॉरिटीन थारायलां म्हणटा तसलें कांयच ना. हें कित्याक उलोवचें पडटा? आमच्या देशांत अशें चिंतप जालां, आमकां लोकांची मॅन्डेट आसा, आमकां भोवमत आसा, आमी आमकां जाय ते भाशेन करूंक जाता. देखून पार्लमेंटान कोणाचोच आवाज ना, कसलेंच डिस्कशन नाका. बिलाचेर बिलां पासार जाता, कायद्याचेर कायदे पासार जाता. देखून भाव भयणो गोंयांत पासून भुमिपुत्रा आनी भुमिपुत्री म्हणटात तें हांगासर उत्पन्न जालें. कोण उलोवचो ना, आमी थारायतले. कोण ते? डेस्पर्ट्स म्हणटात ते, डिक्टेटर्स म्हणटात ते. लोकांनी विचून काडलेले खरें, पण आज पोदबेची आस, पोटाची आस, आपल्या कुटुंबाची आस, दुडवांची आस, नांवांची आस ही भरलेली आसा. देखून आपुणूच रावंक सोदता आनी आपूण कुशीन सोदता तेन्ना आपल्या पुताक आनी आपले दुयेक दवरूंक सोदता. लोकांक पूत आनी दुवो ना काय? लोकांचे चेडे आनी चेडवां मेलीं काय? देखून तेच मनीस रावपाचे आनी अशेच तरेन लोकांचेर जबरदस्ती आनी जुलूमशाय चलोवपाची काय? हें इंडेपेंडन्स. त्या पासत भाव भयणो जिवीत हें जियोवन कसलो फायदो आसा? इज लायफ वर्थ लिवींग. आनी सॉक्रेटिस हो फिलॉसॉफर म्हणटालो, दी अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग. जे जिविताचेर नियाड ना तें जिवीत जिवन कसलोच फायदो ना. भाव भयण, जें जिवीत आज मनीस जियेता तें नियाड करून जियेना. देवाची येवजण आसा, देवाची मांडावळ आसा, मनशाचे होक म्हण आसात, मनशाचें खाशेलपण म्हण आसा, मनशाचें दायज म्हण आसा, ही संस्कृताय म्हण आसा. हें सगळें भाव भयणो मनशाच्या मनांत येवजूंक जाय. हें केन्ना येता? मनीस जिविताचेर नियाड करता, मनीस संवसाराचेर नियाड करता तेन्ना, मनीस आपले राजपदवी चलयता तेन्ना, आपूण कसो लोकांचेर अधिकार चलयता त्या अधिकाराचेर नियाड करता तेन्ना भाव भयणो ह्या मनशाक समजता. ह्या खातीर इज लायफ वर्थ लिवींग. मनशान जिवनान कसलो फायदो आसा?
वर्ल्ड वॉर 2 जाल्ली तेन्ना लोक विचारतालो, इंडिपेंडन्स जातोच पासून लोक विचारता, भारताचो लोक विचारता, गोंयचो लोक विचारता, लायफ इज वर्थ लिवींग. मनशाच्या जिविताक मोल आसा. कोण सांगता? आयची परब सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानान सायबीण मांयचें तुस्त गीत भाव भयणीनो आमकां सांगता. सायबीण मांयच्या तुस्त गिताचेर थोडक्यान नदर घालुया. सायबीण मांयच्या तुस्त गितान सायबीण मांय एका देवाची गजाल करता. एका देवाचो खोल अनुभव तिका आसलो, जो देव मनशाच्या इतिहासान बरसल्लो, जो देव मनशाची बुकतान समजता, जो देव मनशाचे हाल उपद्रे समजता, जो मनशाचे निती खातीर वावुरता, जो सतन प्रमाणीकपणान मनशान जिवपाक, वडविकेन मनशान जिवचे खातीर मनशा खातीर वावुरता, तो देव ह्या देवाचो खोल अनुभव भाग्यून आंकवार मारया घेता आनी देवाक ती वाखाणटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. ताणें ल्हानवीक चाकरणीचेर नदर घाली अशी ती आयच्या दिसाक भाव भयणो उलयता. देखून हो तो देव जो संतोसता केन्ना, भुकेल्ल्यांक जेवण मेळटा तेन्ना, विंगड्यांक न्हेसप मेळटा तेन्ना, परदेशांक बिराड मेळटा तेन्ना, कोण नासलेल्यांक न्हीद मेळटा तेन्ना, भायर आयिल्ल्या मनशांक काकलूत मेळटा तेन्ना, फुटोन कुशीन दोशीन जाल्लो संवसार एकठांय येता तेन्ना देव भाव भयणो संतोसता आनी खुशाल जाता. देखून खालत्यांक ताणें वयर काडले, भुकेल्ल्यांक ताणें दादोशी केले, गिरेस्तांक ताणें रिकाम्या हातांनी धाडले, गोरबी मनांच्यांक ताणें दुस्पटायले आनी पोतबेदारांक ताणें सदरां वयले शेवटिले. हें बोड देवाचें. देखून देवाक बोड आसा. एका खिणा भितर हें सगळें वायट चलता आमचे मदें, तें वायट नपयत करून आपले पोरजेक न्हीद सत आनी प्रमाणीकपण दिवपाक देवाक बोड आनी सोकोत आसा. हें बोड भाव भयणो सायबीण मांयन अनुभवलें. ती खालती वस्तुरी आसली देखून, ती गरीब कशी जियेली देखून, ती ल्हानपणान जियेली देखून, तिणें आपलें जिवीत देवाच्या हातान घालें देखून हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सवें सर्वेस्पराचे येवजणे प्रमाणें हें आपलें जिवीत देवाच्या हातान तिणें घाल्लें देखून तिचें जिवीत देवान वयर उबारलें. मागीर तांकवार मारिया जावंक पावता. पयलें फळ जें ती देवाक भेटयता, आपलें जिवीत देवाक भेटयता. खरें म्हळ्यार जेजू प्रथम फळ आपल्या पुनरुज्जीवणपणा उदेशी. आज भाव भयणो, आमी नवीं पयलीं फळां, दोतोरेर किल्लोन पिकून आयिल्लीं फळां, दोतोरेर किल्लोन पिकून आयिल्लीं कोणसां आज आमी देवाक भेटयता. हें दोतोरेचें पयलें फळ देवाक आमी भेटयता. तो दीस आयचो ह्या कोणसां बरोबर, ह्या फळां बरोबर आमी दुबाव बीण आमचेंच जिविताचें फळ देवाक भेटोवंक, जे भाशेन जेजून सेवा चाकरी करून आपणाक मोडून समाजा खातीर तो जियेलो, तशी आमच्या देशा खातीर आमी सेवा करून आमकां मोडून आमी जिवपाक आमच्या जिविताचें दान करूंक देव आमकांय दर एकल्याक सायबीण मांय भाशेन आयच्या दिसाक जागयता. त्या पासत तो रबिंद्रनाथ टागोर हाचें तें मागणें. इंटू दॅट हेवन ऑफ फ्रीडम माय फादर लेट माय कंट्री अवेक. तुज्या स्वतंत्रायेच्या सर्गांत म्हज्या देशाक जागो जावं दी. तेंच तें मागणें भाव भयणो आमचें दर एकल्याचें करुया आनी भाग्यून आंकवार मारयाक सांगाताक घेवन देवाक आमी आमच्या भारत देशा पासत भारत देशाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया. सगळो उबी रावया. सतमानदान देवाक, सोरपोत बेदार बाबाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तुच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरितावन जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानदान पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एक दाट, पातकांची मोगसणी, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या भारत देशाची परिस्थिती आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. आमच्या जिविताची असोक्ताय आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया आनी आमची मागणी देवाक आमी ह्या वेळार उक्ती करुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी
आंकवार मारेची करी भोगती आमचे मदें वाडूंक आनी आयच्या आंकवार मारेचे स्वर्गा वरणीची दबाजेक परबे वरवीं तिची देख घेवन देवाचे पोदवेचेर पातयेवन देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो तालो मुक्तीपणान माता उलो. आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वातंत्र्याच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याच्या आनी पातकाच्या गुलामपणांतली स्वतंत्र करून आमच्या देशांतल्या गरिबांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो तालो मुक्तीपणान माता उलो. आख्ख्या संवसारांत नीत आनी शांती वसूंक आनी केरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक ओस्तोऱ्यांक भायरलोल्यांक आनी सगळे गरजेक सांपडलोल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो तालो मुक्तीपणान माता उलो. दामानाच्या मिसावान वावुरतल्या पाद्रींक ब्रदरांक आनी माद्रींक देवान बोळ दिवंक आनी तुमच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया पोरमणे जेजूक सदांच आमच्या मदें राव म्हणल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो तालो मुक्तीपणान माता उलो. बोधयाड बापा, जितली असोगताय आटकोडी प्रश्न दूख आनी आटेविटे आमचे चड तितली तुज्या आदाराची गरज आमकां व्हड म्हूण आमी ओडकून घेता. देखून तुजेरूच फातयेवन तुजे मुखार घाल्ली आमची मागणी तूं आयकून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. ताना तोयरेच्या वेळार कायन घेवया माल वर्तानाचो. Quello le pico stivavra Caltau bapaicia disa Amcha tata tosti rupa Amcha tata tosti rupa Callo loro spoicia fola Otau bapaicia disa आमचे कालसीन सोर्या रूपा आमचे कालसीन सोर्या रूपा होच माल दुनिया वोदानाचो आवडे ताय तू बेठोयलोलो हेचाय सोदांच तुका बेटी ओरपिलोले तुझे रोचनी भावंबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गींच्या बापा, आंकवार मारीच्या दबाजेक स्वर्ग भरणा दिसाक ह्या तुज्या उपरूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वातंत्र्याय पासत तुका दिनपासून आमी भारताचीं तुजीं क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराड देण्यांनी भरलेले आमचे भुंयेंतली हीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भाव भयणीचो वावर कश्ट दुखां संतोश हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणान आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर.
क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारता. सोर्बेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होयोशी आमी करूंक फावो. सोर्बेस्पोरा पवित्र बापा, सोर्पोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोर्ब ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोड. तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्राय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सडवणीचें प्रथम फळ. तिका ताणें फातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली. आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रायेची खुणा आनी बोरवंसो तिका केली. देखून ह्या संतोशभरीत उत्सवाच्या दिसाक तुवें उबारून स्वर्गार उबारून वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaraco sorbespoto, sorgani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोयसोय, उत्सर्गी तुका सोयसोय. उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोयसोय. सोर्बेस्पोराचे नावी येता ताकाचो. उत्सर्गी तुका सोयसोय. उत्सर्गी तुका सोयसोय. उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोयसोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, फातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. बाबार्ताचो घोट परगटुया. सोमया जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी एक कालसेंतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले निकून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जसे भाग्योन धर्म दिता सांज जसे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पोतबेदार बापाक सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाव भयणो जेजूचें मागणें म्हणटा तेन्ना आमी तुजें राज आमकां येव म्हणटा. देखून आमच्याच खाशेल्या देसांत शांतीचें नितीचें आनी प्रमाणीकपणाचें राज उत्पन्न जाल्यार पुरो म्हूण मागून जेजूचेंच प्रार्थना आमचें करून बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणींत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां चवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्तात मैं तुज्या दुर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालचनी शोक वेतना गायन घेवया. सोर्गी उंडो जेजून दिलो. Sorgi undo Jesun dilo amka oslo favon aslo amco Jesu jevon zalo amci atmi bukik paulo Jesu Sorgi jevon Jesu dita apli kurmas somor pita deva mendro apun sata
वेगीतुये Otmotuka Kivu Grauta Ye Jesu Vegituye Otmotuka Kivu Grauta सर्वेस्परा आमचे बाबा मोहिमेक पावलोले आंकवार मारीच्या मोहिमेवंत पोताची कूड आनी रगत संतोषपरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर सुभां आशिर्वाद पडून आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस्त आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाताक स्वर्गार सकेस्त जिविताचे भोरतेक आनी पवित्रपणाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भाव भयणो सगल्यांक तुमकां कुशाल बरीत परब आमी आवडयता आनी संतोश बरीत स्वतंत्रायेचो दीस आमकां मेळचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमचे तोकल्यो बागावया. आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमचीं पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कुरपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी वत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफोड करूं. आमेन. आनी सर पोतबेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया तारोकाचे उपरूप माई. तारोकाचे उपरूप माई तुका लागून स्वतंत्र विश्वास दवरून मागोक माये तुज्या पांया चोमल्याव आमी संवसाराचे आदिले गो क्रिस्ता सोंगी आमची माय तोर आमकां कुरपेन बोरके भावातान तारोकाचे उपरूप माये तुका लागून स्वतंत्र आमी विश्वास दवरून मागोक माये तुज्या पांया चोमल्या